Goa BJP President Damu Naik met the BJP Yuva Morcha protest at Dabolim Airport, calling the action appreciable. Naik said Rashtra Pratham remains the party's principle and asserted that dishonesty towards the country would not be tolerated. BJP युवा मोर्चाने त्यांचा एक ब्लॉक केला एका कॉन्वे त्याच्यात तुम्ही कसे पळता? खरें म्हळ्यार हांव अभिनंदन करता युवा मोर्चाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे. जनता जागी जाल्ली आसा, तांकां दिसना तांणी गाडयांनी बरोबर म्हणून हाडलेली गर्दी ताजेर ते 3,000ची संख्या जाली, कोण 4,000 म्हणटा ताजेर आसा. पण ती संख्येचेर ना, राष्ट्रभावनेचेर वचत. राष्ट्रभावनेन भितर युवा मोर्चाच्या कार्यकर्त्यांनी ताका वंदे मातरमाच्या संदर्भात जाब जो विचारिल्लो आसा तो विचारपाची गरज आसा, कारण ते कायद्याचें उल्लंघन आसा आणि म्हणून ते वेगवेगळ्या जाग्यांनी तांचेर केसीस पळय आसात त्यो जायत आसता, कारण कायद्याचें उल्लंघन आसा. म्हणजे की हाजो अर्थ कितें? आमी जर म्हणजे घातल्यो ना जाल्यार आमी बरे, म्हणजे आमकां पडून वचूं ना, आणि घातले जाल्यार आमी एलिगेशन की बाबा विंडेक्टिव्ह पॉलिटिक्स करतात किंवा हें करतात. पण राष्ट्रा कडेन बेमानगिरी आणि किंवा ताचे कडेन अशी प्रतारणा कोणीच खपून केन्नाच घेतले वचचे ना, केन्नाच ना. आमकां राष्ट्र प्रथम, मागीर पार्टी, मागीर स्वयं, आनी त्याच भावनेचेर आमी सगळे चलत आसा. युवा मोर्चाने जे केलां तें खरोखरच कौतुकास्पद आसा. करूंक जाय आशिल्लें कोणें तरी, कारण देशाच्या जेन्ना अशें जेन्ना देशाच्या अस्मितेचेर घालो घालपाचे देशाचे आयज तुमकां वंदे मातरम नाका म्हणटले, फाल्यां जनगण मन नाका म्हणटले, फाल्यां तातूंतले आनी खंय तरी शब्द कोणाक तरी दुखता म्हणून ते कट कर म्हणटले. मागीर कसलें राजकारण हें अपिजमेंट? कोणाक तरी वायट दिसता म्हणून हांव म्हणचो ना म्हणून हें चुकीचें. आनी अजुनूय खुबशे कडेन ताका कितें दिसतलें काय, हाका कितें दिसतलें काय म्हणून जे आमी पळय केन्ना आमचो चेहरो आसा ते त्या हातून भितर धापपाचो प्रयत्न करतात हे काँग्रेसवाले पयलीं, तांकांच ताचे खातीर मार पडिल्लो आसा सगळो. आमकां हाजी ताजी न्ही, प्रत्येक भारतीय हो आपलो ह्या खातीर ह्या हातून जर गेले जाल्यार सगळ्याक राष्ट्राचो अभिमान आनी हे फुडें दिसतलें. जाल्यार येणारी पिळगी बीन ह्याच हांच्याच हातूंतले भितर हे जातली, वावून वतली.